Murmugaon MLA Sankalp Amonkar inaugurated the newly shifted rural medical dispensary at Headland Sarda, now housed near the Lakshmi Narayan temple with expanded space and improved services. He thanked the temple committee for providing premises and announced that 25-bed primary health centers foundation stone will be laid in January. आमच्या आमदाराचं सारखं काळजाचं लागितलं सब्जेक्ट तो त्यांचा ड्रीम प्रोजेक्ट त्यांच्याने ऑलरेडी सांगितलेला आहे उभाचा असा म्हणून पहिली आरएमडी ही आमची एक लहान जावं फुडेत असले पण आता त्यांच्या आधारान आम्ही हांगा आता व्हडलो फॅसिलिटी व्हडली सर्व्हिस हांगा दिवपाची ठरयिल्ली आसा जशें आमच्या हेल्थ ऑफिसरान सांगला ते इंजेक्शन जे आयव्ही सलायन जे डे केअर सर्व्हिस जे कितें दिवपाचे आसा एक हांगा जाय तो जागो आमकां मेळटलो सो आमदाराच्या धन्यवाद म्हणटा कित्याक आमकां आमी जागो पयलीं खूब सोदलेले पण आमदाराच्या आदारान आमी आता हांगा ही आरएमडी आयज सुरू केल्ली आसा. तुमची पहिली ती आरएमडी असलेली ती खूप बारीक जागा जातली आणि सगळ्यांचं ट्रस्ट पेशंटाक जालो कित्याक तिंगा बसपाक जागो नासलो सगळे पेशंट वतान उभे रावताले अशी परिस्थिती आसली आणि आम्ही कमिटीक रिक्वेस्ट सुद्धा केलेलो आणि तेव्हा आमकां सांगलेले की बरो जागो करून आम्ही तुमकां दितले. थोडो टाइम गेलो आम्ही खूप शोधले प्रयत्न केलो सगळ्यांच्या दारान गेले बट जावंक ना आणि ही गोष्ट आमच्या आमदारान ऐकली आणि त्याच बरोबर कमिटीक तशें आश्वासन दिवपाक लायले की बाबा आमकां एक तुमी बरो जागो दितले म्हणून आणि त्याच प्रमाणे आता ह्यो एक व्हडलो जागो जालेलो ज्या जाग्यार पेशंटाकूच न्हू भायर घेता तांकां बसपाक सुद्धा खूप जागो व्हडलो आसा. हांव संकल्प आमोणकर आमच्या आमदाराचे आणि कमिटीचे जे बरोबर from the previous place which was a shop and people had complaints regarding they were staying in the open. It was very congested and there was no place to sit and all. So now we have shifted to this premises thanks to the Lakshmi Narayan Temple Committee and Honorable MLA of Murmugaon. This place was given to us by them for the rental basis and now the space is quite big. We have one room for the OPD, one room for the pharmacy. Then the spacing place is there outside for the people to sit. Plus, we will be arranging 2 beds where emergency any medicines and trips to be given can be arranged in the one room is kept for that. So altogether, we will be having the facilities of blood tests like sugar, diabetes checkup, plus the BP and monitoring checkup will be here. Any dressing and all required will be done here. And any camps, any immunization we can give in this place, which will be beneficial. Outreach of immunization and all can be done in this place, which is quite quickly. MLA संकल्प आमोणकर यांना आम्ही धन्यवाद म्हणटा म्हणजे हे प्रिमायसी खातीर ताणें जितलो आमकां हेल्प केलो आणि जे आमचे बारीक सरकारी कार्यालयाचे कितें तांकां जे हेल्प जाय आसलो हे प्रिमायसी तो सगळो हेल्प केल्लो आसा. तशेंच तुम्ही पळयलां आसतलें पयलीं जे लोक ते पावसान बी उबे रावताले आनी आमचेच लोक आमकां म्हणटाले अरे हांगासर कोणाक बसोंक मेळना लोक पावसान भिजता आनी तशें तेचे कपा घेतात आनी म्हाकाय ते बरें दिसनासलें. आनी आमची मॅडम साताडेकर डॉक्टर ती म्हाका म्हणटाली आमी प्रिमायसीस खंय तरी आमकां एक बरी आसा जाल्यार पळय म्हणून आनी ही प्रिमायसी आमची ऑलमोस्ट एक मोडकळी कशी येयलेली आनी आमी भटजी आमच्या हांगासर रावले भटजी दुसरे कडेन शिफ्ट जाता. म्हाज्या मनान येयलें की आमी हांगासरच एक लोकांच्या कल्याणा खातीर लोकांच्या भलायके खातीर आमी जर हे प्रिमायसी जर सगळे करून दिले आणि आमी आमदारा लागीं उलयले आमदारान आमकां पयलींच सांगलें गोय हांवें आपले चिंतलो हांवें करतलो म्हणून आनी आमदार आमकां खंयच्याय गोश्टीन आणि जे आम्ही जे प्रोजेक्ट घेतात देवळाचे आम्ही प्रोजेक्ट घेतात ते लोकांच्या कल्याणा खातीर घेतात आणि लोकांक दुसरो यूज जातलो. आज आमच्या पयलीं एक आठच्या फाटी तुम्ही पयला आसतले जे आमचो आतां एक डोम येवपाचो आसा तो डोम आतां आमच्या खातीर यूज न्हू पण ते सगळ्या लोकां खातीर यूज जातलो. जी कोणाक कलाकार आसा तांकां जाय ते थिंगासर यूज करपाक म्हणल्यार तो आमचो जो स्टेज आणि जो डोम आसा तो तांकां ह्या बाबतींत हेल्प करतलो. थँक्यू. ती खरी ना सर खूप घाण असली पावसान बीन आमकां खूप प्रॉब्लेम जाताले आमच्या सडेवयल्या लोकांक हांगासर लक्ष्मीनारायण देवळाच्या कमिटीन आमकां हो स्पेस दिवन खूप हेल्प केल्लो आसा. हांव तेंचे आभारी आसा. तशेंच आमचे मुरगांवचे आमदार हेंच्यांनी बी आमकां खूप सपोर्ट केल्लो आहा ही डिस्पेन्सरी बांदून दिवपाक. सो तेंचे बी हांव धन्यवाद म्हणटा. आमच्या सड्यावयल्या लोकांनी हांगासर येवन हेचो खूप लाभ घेवचो हीच म्हाजी विनंती आहा. थँक्यू. इनॉग्रेशन जाल्लेलें आसा आनी सगळ्यांक खबरूच आसा की पयलींची डिस्पेन्सरी आसली ती खूपच धाकटी आसलेली. म्हाका याद आसा आमी जेन्ना म्हणल्यार सर जेन्ना न्यूली MLA जालो तेन्ना खुबशे लोक येयलेले की आमकां चेअर्स दी बसपाक कित्याक की जोरान जे तापोवन जोर येतालो तेन्ना तांकां बसपाक सुद्दां जागो ना अशें म्हणटाली. बट खंय ना खंय पावसाचेर हे पडटाली त्या खातीर ते भिजताली बी.
लोकांचे त्रास आमकां खूप कळटाले पण खंय ना खंय जाग्याची स्कॅरसिटी असल्या कारणान ते जावंक ना. सो नेवरदलेस म्हणटा तशें आतां जाता हे आनी खुबशे आमचे गव्हर्मेंट आसा जे बारीक लोकांचे जे त्रास आसा ते कळटात. GST जाणा तुमी गेल्याच फावटी आमच्या नरेंद्र मोदीची कमी केलेली आसा खुबशी मेडिसिनाचे. तशेंच आयज आमच्या सड्याकारांक खुबशे हेचो लाभ घेवंक मेळटलो. कितें आसा वास्को वयतले खंयतले जाल्यार गाडी जाय पडटा, घोव कामाक वयता. सो बायलांक खुबशे हांगा बेगीचे बेगीन येवपाक आपले ट्रिटमेंट घेवपाक बरें पडटलें. सगळ्यांनी सड्याकारांनी हेचो लाभ घेवपाचो आनी हांव सगळ्या डॉक्टरांक सुद्दां कॉंग्रॅच्युलेट करता आनी थँक्यू म्हणून सांगता.